रातचे 9:30 सुमार हायवे नंबर 66 काणकोण टू माशे ह्या 4 लेन हायवेचेर 9:30 वरांचेर टोटल 5 गोरवां उडयलीं. 3 दिसल्यांत, 2 दिसलीं नात. त्या नंतर स्थानिकाक एकट्याक कळ्ळें. ताचे नंतर ताणें काणकोणचे पुशणांतले PI श्री हरीश राव देसाय हांकां ताबडतोब फोन केलो आनी ताणें आपलो स्टाफ धाडून दिलो हांगा रोखडो 10 मिनटां भितर. आनीक ही गोरवां जी रस्त्यार पडिल्लीं ही गोरवां रस्त्याल्या सायडीकान उडयल्ली गेलीं. आयज आमी प्रत्येक फावटी आयकतात हिंदू खतरे में है, हिंदू खतरे में है. खरें म्हणटा जाल्यार गोरवां जी आसात ती खतरे आसात. कारण हो हायवे जायत सावन जवळ जवळ 200 गोरवां हांगा मरण पावलीं. ही गोरवां म्हणल्यार कोणालें पोट. कोणी गोरवां पोसता आनी दूद खावन आपलें पोट भरता आनी गोरवांक लानावड करता आनी अशी अकस्मात रस्त्यार गोरवां गाडी आपटून मरप म्हणल्यार गोरवाल्यांक लॉस. गोरवांय मरतात आनी गाडी करतात ताकाय बाबड्या लॉस. खरें म्हणटा जाल्यार रस्त्याच्या दोनी सायडीच्यान रेलिंग लावपाची खूब गरज आशिल्ली. पूण हांगा अजून हायवे ऑथॉरिटी ऑफ इंडिया आनी रेलिंग लायले आसल्या कारणान आनी सायडीच्यान शेत आसा, शेतान उदक भरी उरता. ही गोरू सगळीं शेतान न्हिदतात आनी रातची वयर सरतात आनी तांकां मूस खाता म्हूण ती चड अशी रस्त्यार गोठेतात आनी ताका लागून वारंवार एक्सिडंट जातात आनीक गोरवां खंय तरी मरतात. आयज आमकां हायवेचेर खंय तरी रेलिंग लावचें अशें पब्लिकेन डिमांड केला की गोरू मरता ती पळोवपाक जायना आनी गोरवांक मारून खुबश्यो गाडयो डॅमेज जातात आनी मोटरसायकली मारत जाल्यार तांचे हातपाय मोडटात किंवा मनीस मरता. हें जातले बेगीन रेलिंग लावचें अशें लोकांनी मागलां. इन गोवा खातीर विशांत प्रभुगांवकर, काणकोण. हायवे नंबर 66 हो 4 लेन हायवे काणकोण टू माशे. जेन्ना हायवे जालो तेन्ना लोकांक खूब उमेद जाली की हायवे जाल्ल्यान मनशांक गोरवां सुरक्षीत जातलीं म्हूण. पूण ही परिस्थिती पळयात. राती 9:30 वरांचेर सुमार ह्या 3 म्हशींक जवळ जवळ कोणी तरी गाडी मारून पावरफूल धपको मारला. ताच्या गाडयेचें सामान सुटून पडलां आनी ह्या धपक्याक 3 म्हशी जाग्यार मेल्यात. तुमी पळोवपाक शकतात. आतां घटनास्थळी काणकोण म्युनिसिपालिटीची JCB पाविल्ली आसा आनी आतां ते हे काडून व्हरतले. ही हांगा पडिल्लीं 3 गोरवां गाडयेन आसा 2. टोटल 5 गोरू गेले एक रातीक.